like, subscribe, and get notified. आजपासून 3 दिवसाचे बजेट सेशन सुरू जाता आणि प्रामुख्यान पहिले 2 दीस आसा न्ही गव्हर्नरचे भाशण जे फाटल्या जाल्लें ताजेर चर्चा जातली आणि त्याच बरोबर तिसरे दीस आसा न्ही ते 26 तारखेर आमचे माननीय मुख्यमंत्री बजेट मांडटले त्यामुळे हे सेशन बरें सोडीत जावचें ही अपेक्षा ती विरोधकां कडल्यान आमकां अपेक्षा आसा आनी सत्ताधारी जे आमचे जे रुलिंगाचे जे लोक आसा तांचे कडेन अपेक्षा आसा. सर तुमचे लास्ट सेशन स्पीकर जावपाक शकता तशें कितें आसा अशें कोण म्हणटा तुमच्यानी चाललें न्हू कॅबिनेट कॅबिनेट तुमचे अरे तुमी हांव जे पयर हांवें जे विशय केल्लो आसा न्ही ते तुमी म्हणजे खंयच्या ना खंयच्या तरी मिडियाच्या माध्यमांतल्यान कोण कोणाचें नांव येता की तुमीच प्रश्न म्हाका बसयत केलो आनी तुमच्याच प्रश्नाचेर हांव उत्तर दितलें म्हणजे हांगा वेगळें कितें हांवें कितें केलां अशें बाब ना. रिशफल जावपाचें आसलें म्हणून 3 दिसाची असेंब्ली तो पक्षाचो निर्णय तो मुख्यमंत्री जर तुमची तयारी आसा म्हजे सारकें जर समजा म्हणजे पक्षाच्या वेगवेगळ्या स्तराचेर काम केलें आसा हाजे वेळेला मंत्री म्हणून काम केलें आसा नंतर कमिशन म्हणून काम केलें आसा आज सभापती म्हणून जर म्हजी आवश्यकता जर वेगवेगळ्या ठिकाणी आवश्यक आसा ती त्या वाचेर म्हणजे पक्षा संघटनेच्या पक्षांचो निर्णय घेता असा निर्णयाचेर